करता की आज तुमकां बक्षिसां जी मेळ्ळा ते सगळे लोक हांगा आयल्या तुमी आनी ही स्पर्धा घेतिल्ली फुगडी आसूं घुमट आरती मागीर तशेंच संगीत नाट्य हे सगळे स्पर्धांत तुमी पार्टिसिपेट जाले आनी आज तुमकां प्रायजीस मेळ्ळा तुमी त्या खातीर हांगा आयल्या प्रायजीस घेवपाक आनी राजीव कला मंदिर हे कित्येक वर्स हांगा ही जी स्पर्धा आयोजीत करता कित्या खातीर म्हळ्यार की तुमचे जे कलाकार आसा तांकां एक प्लॅटफॉर्म मेळटा आनी एक बरो कलाकार घडचो ह्या उद्देशान हे कला मंदिर सदां प्रत्येक वर्सा हे वेगवेगळे स्पर्धा घेता आनी म्हाका अजून याद जाता म्हाजे वडील रवी नायक लेट रवी नायक स्वर्गवासी ह्यांनी हे राजीव कला मंदिर हांगा स्थापन केल्लें आनी 1991 आनी ताचो उद्देश होच आशिल्लो की फोंड्या तालुका ही कलाकाराची भूमी आनी ह्या कलाकाराक एक स्टेज एक प्लॅटफॉर्म मेळपा खातीर तांकां हे कला मंदिर त्यांनी उबारलें आनी राज्यस्तरीय तुमकां खबर आसा शिगमो सुद्दां जाता आतां तो तेन्ना CM आसतना राज्यस्तरीय शिगमोत्सव राज्यभर हो राज्यस्तरीय ताणें केलें आनी कित्याक की आमची गांवची जी कला आसा मांडावयली जी कला आसा ही सगळी शिगमो हो सगळो शहरान येवन शहराच्या लोकांक सुद्दां कळचो आनी भावी पिढी ही कला सांबाळून दवरपाक ही भावी पिढीन सुद्दां हातूंत इनवॉल्व जावचें युथांनी इनवॉल्व जावचें आनी फुडें व्हरची की आमी बाकीच्या देशांनी पळयता आपली कला ते कशें फुडें व्हरता आमची कला आमच्या लोकांनी शिक्षणा बरोबर युथांनी शिक्षणा बरोबर ही कला सुद्दां आमकां फुडें व्हरपाक जाय म्हणून प्रत्येक वर्सा गव्हर्मेंट टुरिजम डिपार्टमेंट सुद्दां हाका बरे बरे प्रायजीस दिता फ्लोट्स तुमी पळयता रोमटामे आसूं चित्ररथ आसूं चित्ररथान वेगळे वेगळे आमी फ्लोट्स पळयता वेगळे वेगळे तेंचे म्हणजे जे भुरगे यूथ जे फ्लोट्स करता तातूंत तेंची इंटलेक्च्युअल मायंड तेंचे कशें इतले सुंदर ते देखावो पळोवपाक मेळटा तेंचे सुद्दां आमी कौतूक करपाक जाय सो आमचो शिगमो फाल्यां आसा तुमी सगळ्यांनी येवचे बेगीन सुरू जातलो आमी तशें सगळ्यांक सांगलां तुमी मुद्दम गोंयांत पयलो फोंड्या सुरू जाता पूण तुमी सगळ्यांनी हांव तुमकां आमंत्रण दिता एज अ चेअरमॅन ऑफ पोंडा शिगमोत्सव समितीचो हांव चेअरमॅन आसा त्या निमित्तान तुमकां सगळ्यांक हांव रिक्वेस्ट करता तुमी मुद्दम फाल्यां येवचे आनी जो फोंड्याचो जो शिगमो पळोवचो इतलेंच सांगता तुमकां परत एकदां तुमकां सगळ्यांक कॉंग्रेच्युलेट करता आनी मागीर दोन सोंपयता थँक्यू. आमचे जे पुर्वजांनी ही कला जपून दवरलेली ती आज हे कलाकार मुखार व्हरता. आज आमी पळयतात चतुर्थी आसल्यार आमी प्रत्येक जाण घराघरांनी घुमट आरती हे आसतात फुगड्यो हे बी आसता तशेंच एक कलाकार ह्या माचेर हांगा येवन आपली कला प्रस्तूत करता म्हणून तांचे हांव कलाकाराचे सगळ्यांचे अभिनंदन करता आनी शुभेच्छा दिता. चड करून आमच्यो महिला ज्यो आसा माता भगिनी ती वेळ काडून जी प्रॅक्टीस करता आसतली मागीर हांगा ह्या व्हडल्या माचेर कला अकॅडमी कला मंदिर ह्या सारक्या माचेर मोठ्या माचेर येवन हांगा आपली कला प्रस्तूत करता म्हणून तांचें हांव खूब खूब अभिनंदन करता. आनी आजच्या युवा पिढी ज्यो आसा तांकां एक सांगपाक सोदता की ही जी आमची कला आसा ती संस्कृती आसा ती आज मुखार व्हरपाची तांची जबाबदारी आसा. तशें पळोवपाक गेल्यार आज आमची जी युवा पिढी आसा ते आज मोठ्या उमेदीन उत्सुकेन सामके वांटेकार जाता. आज फाल्यां आमचो शिमगो आसा आमी आतां पळयता कलाकार सामके युवा पिढी सामके मोठे हितून रावल्ले आसा उमेदीन म्हणून हांव सगळ्यांक परत एकदां खूब खूब तांकां शुभेच्छा दिता आनी म्हाजी दोन सोंपयता. देव आदले नगराध्यक्ष सद्याचे नगरसेवक आणि ह्या कला मंदिराचे अध्यक्ष बाब रितेश रवी नाईक हांकां हांव मनकार्जसान दिनवासता तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. ह्या कार्यक्रमात तुम्ही उपस्थित आसात. फुडले सर्तीत आमच्या फोंडा नगरपालिकेचे नगराध्यक्ष विरेंद्र ढवळीकर हांणी आपलो मोलादीक वेळ दिवन हातूंत सहभागी जाले ह्या इनामा सुवाळ्याक. ताका लागून ताकाय मनकार्जसान हांव देव बरें करूं म्हणटा. त्याच बरोबर आज अत्यंत उमेद जाता जे बरे डायरेक्टर असे जे बुजुर्ग असे ह्या क्षेत्रांतले वेगवेगळ्या क्षेत्रांतले बुजुर्ग अशे डायरेक्टर आज आमकां मेळिल्ले आसा. तातूंत एक रघुनाथ साकोडेकर जाणें कितलीशीच भुमिका कोंकणी रंगमाचेर गाजोवन ताका कितलेशेच पुरस्कार फावो जाले ते आमचे आदरणीय मित्र रघुनाथ साकोडेकर हांकां हांव मनकार्जसान देव बरें करूं म्हणटा. त्याच बरोबर दुसरे आसा ते बाब नितीन कोळबेकार
जाणी मराठी आणि कोंकणी रंगभुमीचेर बऱ्यो भुमिका करून खूब पुरस्कार ताका फावो जाले. सिनेसृश्टींत तो आसा आणि आज प्रत्येक कार्यावळीत तांचो सहभाग आसा गोंयांत. ते नितीन कोलवेकर हांणी आपल्या उतराक मान दिवन हांगा आयले, ताका लागून तुका देव बरें करूं म्हणटा. आणि निमाणे कडेन सदांच कितलींशींच वर्सां ह्या माचयेर जाणी प्रकाश योजनेचें काम केलें, उजवाड घालपाचें काम केलें, ते आमचे मित्र आदले शिक्षक अशोक नायक आमचे मदीं आसा. सर तुका मनकाजासान हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमची शांती मकवाना हांच्या नेतृत्वा सकयल हें सगळें काम चलता, तिकाय हांव ह्या समयी देव बरें करूं म्हणटा.